योगेश बरकर हांव उबो आसा दिगंबर आमदार श्री दिगंबर कामतीन जे रेजोल्युशन आयज मूव केल्लें आसा तें आनी जे रेजोल्युशन आसा तितून तो एक जो डिमांड घातलेलो आसा की एक कमिशन सेटअप करचें म्हणून म्हाका स्पीकर सर कमिशना बद्दल न्हू हांव मुद्दम विचारपाक सोदतां द गोवा स्टेट एक्शन प्लॅन ऑन क्लायमेट चेंज हो PCC हो 2019-20 हो एक्झिक्यूट केल्लो आनी हेजो जो पिरियड आसा तो 2020 ते 30 ह्या पिरियडा भितर हें जावपाक जाय म्हणून सांगलें स्पीकर सर म्हाका विचारपाचें आसा की ह्या प्लॅनाच्या अंडर 500 कोटी जो आसा तो 500 कोटी एलोकेट जाल्लो 15 फायनान्स कमिशनाचे थ्रू आनी ह्या 15 फायनान्स कमिशनान तो पयसो दिल्लो कित्याक लागून हे जो क्लायमेट चेंज आसा हो क्लायमेट चेंज स्टडी करपाक तेजेर काम करपाक आनी गोंयांत जितले आतां दिगंबर कामतीन सांगलेलें आसा की क्लायमेट चेंजाचो हो इश्यू जो आसा हो टॅकल करपाक लागून आमकां हातभार लावचो पडटा म्हाका पयलू विचारपाचें आसा की हो जो फंड आसलो कित्याक हें कमिशन बसयल्लें ह्या कमिशना अंडर कितें जाल्लें आसा ह्या कमिशनान कितें केल्लें आसा सो ह्या जो एक्शन प्लॅनाच्या अंडर कितें केल्लें आसा हें खूब गरजेचें आसा आनी स्पीकर सर डिटेल्ड परफॉर्मन्स रिपोर्ट जी आसा ह्या एंटायर टिमीची जो एक्शन प्लॅन जो आसलो तेजी फूल डिटेल रिपोर्ट दिवपाक खूब गरजेचें आसा आनी समज हें सगळें सारकें केल्लें आसा समज हें सारकें जाग्यार आसा नाल्यारूच न्यू कमिशन हाडपाचें नाजाल्यार न्यू कमिशन कित्याक जाय कित्याक एक्झिस्टींग असो एक प्लॅन केल्लो आसा एक्शन प्लॅन केल्लो आसा त्या प्लॅनाचेर 500 कोटी अलोकेट केल्ले आसा सो सेंटरान जो पयसो दिल्लो आसा तेजो हिशोब हो इम्पॉर्टंट आसा कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा तो पयसो कसो यूज जाल्लो आसा तेका कितें केल्लें आसा फाल्यां कितें जातलें एक नवीन कमिशन हाडटलें ह्या कमिशनाचेर कोण मेंबर्स बसयतले आनी त्या मेंबर्सांक परत सेम चालू जातलें तो फंड एलोकेशन जातलें थंय फुडें रिसर्च जातली सो हितून कितें जालां हें पयलू गरजेचें आसा आनी समज हें सारकें आसा नाल्यार कमिशन हाडलें म्हणून तितून कांय हरकत ना पूण हें जें आसा हेजी क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा थँक्यू